नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं वेदा मणेरीकर तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. आयज संवसारीक रेडिओ दीस. दर वर्सा 13 फेब्रुवारी हो संवसारीक रेडिओ दीस म्हूण मनयतात. ताका लागून लोकांक आनी प्रसार माध्यमांक रेडिओच्या म्हत्वाची जाणविकाय जाता आनी रेडिओ वरवीं म्हायती मेळपाक प्रोत्साहन मेळटा. युनेस्कोच्या वांगडी राज्यांनी 2011 वर्सा हो दीस जाहीर केलो आनी उपरांत 2012 वर्सा संयुक्त राष्ट्रांच्या सार्वत्रिक सभेन तो आंतरराष्ट्रीय दीस म्हूण आपणायलो. अंदूचो विशय आसा रेडिओ, म्हायती दिवपी, मनरिजवण करपी आनी शिक्षण दिवपी एक शतक. राज्यांतल्या संरक्षीत स्मारकांचें चित्रीकरण करतना पूर्व परवानगी घेवप बंधनकारक केला आनी परवानगी शिवाय चित्रीकरण केल्यार 50,000 रुपयांचो दंड आकारतले अशे निर्देश राज्य सरकारान दिल्यात. गोंयांतली प्राचीन स्मारकां आनी पुरातत्व थळां आनी अवशेश नियमांत सुदारणा करपाक सरकारान मसुदो अधिसुचोवणी जारी केल्या आनी ह्या दंडात्मक कारवायेच्या तरतुदी खातीर जनते कडच्यान 30 दिसां भितर हरकती वा सुचोवण्यो मागयल्यात. मसुद्या प्रमाण सरकारी मालकीच्या संरक्षीत स्मारकांचेर थळांचेर चित्रीकरणाक दिसाक 25,000 रुपया तशेंच परत करपा येवपी 10,000 सुरक्षा ठेव म्हण आकारतले. हेर संरक्षीत स्मारकांचेर चित्रीकरणाक दिसाक 10,000 शुल्क आनी परत करपा येवपी 2,000 सुरक्षा ठेव आकारतले. MSME म्हळ्यार सूक्ष्म लघु आनी मध्यम उद्देग मंत्रालयान असोचेम म्हळ्यार भारतीय वाणिज्य आनी उद्देग असोसिएटेड चेंबर ऑफ इंडियाच्या जोड पालवान 2 दिसांचे नॅशनल IP यात्रेचें आयोजन केल्लें. हे वेळार मुखेल सोयरे म्हण उद्देग आनी येरादारी मंत्री माविन गुदिन्हो आशिल्ले. हे नॅशनल IP यात्रेत MSME स्टार्टअप, वेगवेगळ्या महाविद्यालयांचे प्राध्यापक, विद्यार्थी आनी वेगवेगळ्यो सरकारी संस्था वांटेकार जाल्यो. हे वेळार तंत्रज्ञानाच्या मजतीन उद्देग क्षेत्राचो जावपी विकास ह्या विशयावेल्या म्हायतीचें आदान प्रदान जालें. गोंयांत उद्देग क्षेत्रांत नव्या तंत्रज्ञानाचो वापर जाता. फाटल्या कांय वर्सांत गोंयांत स्टार्टअप सुरू जाल्यात. ताका म्हायती आनी तंत्रज्ञानाच्या मजतीन उर्बा दिवप, अर्थीक गती वाडोवप, ताच्या अधिकारांचें रक्षण करप, सर्जनशीलता वाडोवप हाचेर भर दितात अशें हे वेळार मंत्री माविन गुदिन्हो हांणी सांगलें. राष्ट्रीय रस्तो सुरक्षा म्हयन्या निमतान काल फोंडें येरादारी निरीक्षक कार्यालयान एक जागृताय कार्यावळ घडोवन हाडिल्ली. कुर्टी फोंडेच्या श्री अमेय उच्च माध्यमीक विद्यालयांत घडोवन हाडिल्ल्या ह्या जागृताय कार्यावळीक गोवा विद्या प्रसारक मंडळ शिक्षण महाविद्यालयाच्यो डॉ. एना नीना जॉर्ज मुखेल उलोवपी म्हूण हाजीर आशिल्ल्यो. वाहन चालक आनी रस्त्यार चलपी लोकांनी गरज ती जतनाय घेत जाल्यार अपघात उणे जातले अशें डॉ. नीना जॉर्ज हांणी सांगलें. 18 ते 35 वर्सां पिराय गटांतले तरणाटे अपघातांत मरण येवप्यां मदीं चड आसतात अशें तांणी सांगलें. अमेय उच्च माध्यमीक विद्यालयाचे प्राचार्य सुभाष जाण हांणी प्रास्तावीक उलोवप केलें. फोंडा वाहतूक निरीक्षक भार्गव कोरडे, प्रभाकर खेडेकर आनी हेर मानेस्त ह्या कार्यावळीक हाजीर आशिल्ले. मडगांव पालिकेच्यो नव्यो उपनगराध्यक्ष वेंचून काडपाक आयज वेंचणूक जावपाची आसा. काल ते खातीर उमेदवारी अर्ज भरपाचे आशिल्ले, मात नगरसेविका बबिता नाईक हांणीच उमेदवारी अर्ज भरिल्ल्यान त्यो ह्या पदार बिनविरोध वेंचून आयल्यात. मात हे विशींची अधिकृत घोशणा आयज जावपी बसकेंत जातली. गोंय पर्यटन खातें आनी वास्को कार्निवाल समितीच्या जोड पालवान काल वास्को हांगा घडोवन हाडिल्ल्या मिरवणुकेक व्हडा दबाज्यान सुरवात जाली. सांजे 4:15 वरांचेर समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसाय हांच्या हस्तुकीं बावटो दाखोवन मिरवणुकीक सेंट अँड्र्यू इगर्जे कडल्यान सुरवात जाली. सगळ्या जाती, काती आनी धर्माच्या लोकांक एकठांय घेवन मुखार वचपाचो संदेश दिवपी असो हो कार्निवाल आसा अशें मंत्री फळदेसाय हांणी सांगलें. न्हंय येरादारी खात्या वतीन उदका मार्गावेली येरादारी सुरळीत जावपाक आनी सद्याच्या फेरीबोटीवेलो ताण कमी करपा हेतान 6 ते 7 म्हयन्यां भितर रो फेरीबोटींचो सेवेत आस्पाव जातलो. ह्यो बोटी बांदावळीची प्रक्रिया सुरू जाल्या अशी म्हायती न्हंय येरादारी मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी दिल्या. न्हंय येरादारी खात्या वरवीं नव्यान बांदणी केल्ल्या मांडवी आनी दूदसागर ह्या फेरीबोटींचे मंत्री फळदेसाय हांच्या हस्तुकीं पणजेंत जलावतरण जालें. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.